आता हांव हांगासर मिसाची त्या सांवा हांव वाचून सांगता. जनन दिवस आचरशितात तांच्या सांगात आमी संतोष पावया. ऑड्री डिसोजा 20 आनी 3 वर्सांचो जनन दिवस. फ्रांसीस मोंतेरो कागल. मार्सेल पिंटो मालाड 500 जनन दिवस. नियोल वेगस पेरमनूर. मोविन डिसोजा मुल्की. जेडन लुईस ताने मुंबई. जेडन मचादो दुबय. जॉर्डन मिरांडा वासे हांकां सगळ्यांक तांच्या जनन दिवसाचे शुभाशय आमी पाठयता आनी जनन दिवस आचरतल्या समेत तांकां खातीर आमी मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात. मॅक्सिम आनी नॉरा मिरांडा मिलाग्रीस तांकांय आमी अभिनंदन पाठयता. देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता तांच्या जिवितांत वर्ती अजाप आनी विजमिता आनी आसर्य अनुभव केल्ली. लिना आल्फ्रेड मार्टीस बेंगलोरू. केंट मीरा मंगलोरू. डॉयलिन चेटियान मुंबई. आनोक डिसोजा कणजार. फुटाडो गेल्लें कुटुंब मुल्की. साबिना लोबो वॉल्टर लोबो. एम्मा लोबो. रोज एमिली आनी वायलेट लंडन. हिल्डा दांतीस किन्नीगोळी. रोजिटा फुटाडो कल्याण. लॉरेन्स पिंटो कवतार. लीटा सल्डाना कुर्ला. लविना डेसा मुल्की. लोबो फॅमिली ओमजूर. मेल्विन डिसोजा आनी कुटुंब पुत्तूरू. जेस्सी पिंटो मालाड. विल्सन विल्मा फर्नांडीस शिरवा. हेलेन एब्रियो आनी कुटुंब संपिगे. मर्विन बॅप्टिस्ट क्रिस्टोफर. जया. रोशन डिसोजा सुरतकल. दिविना मेंडोन्सा सुरतकल. डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल. बरेपण आपलेल्या समेस्त सवय थोडें तांचें नांव सांगचें नाका म्हणून हांगासर सांगतात. ताचे समेस्त ताचे तर्फेन आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया. अर्घ आनी होगलाप तुका समिया जेजू. विविध त्या सांवां खातीर आतां आमी मागया. स्पीडी रिकवरी बेगीन गूण जावचे खातीर सेलीन फेर्नांडीस अंधेरी. केविन फॉर गुड विजडम फ्रॉम बेंगलोर. रोनाल्ड सल्डाना नायगांव फॉर जॉब सिक्युरिटी. प्रज्योत डिसोजा शिरवा दुबय. लिविया आनी फिलिया आनी फ्रेझिया डिसोजा शिरवा. वायलेट जेफ्री डिसोजा मुदरंगडी. मरुल्ला जेन डिसोजा फोजीर. ग्लेन फेर्नांडीस मुंबई. ऑस्वर्ल्ड डिसोजा ओमजूरू. नवीन फुटाडो बजपे. लूसी डिसोजा मणिपाल. अनिल मतायास आनी कुटुंब बऱ्या भलायके पासत. बेबी एव्रिल मतायास. विजेश डिसोजा. खजितान डिसोजा काटीपळ्ळा. रोसलिन मेरी डिसोजा वामंजूरू. सरिता डिसोजा ब्रह्मावर. तशेंच सर गरजेवंताच्या त्या सांग पासत आमी मागया. आयकमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां सरलेल्या सर मालगाड्यां पासत आमी मागया. कुलगतींतल्या गरजेवंत आत्म्या पासत. देवादीन मेरी गोन्साल्वीस नागोरी. देवादीन लिओ बल्ताजार डिसोजा किन्नीगोळी. देवादीन अलेक्स कोरेया नाळा. देवादीन जाल्ल्या कुटुंबांतल्या सांद्या पासत मागता. विन्सेंट अश्विन फेर्नांडीस वासी. देवादीन जुलियाना डिसोजा जोगेश्वरी. देवादीन ज्योती वाज ऐरोली. देवादीन विन्सेंट कोएल्लो. देवादीन एस्रोल फुटाडो कल्याण. देवादीन सबास्टियन बर्टिन केंट. देवादीन मेलकॉम केंट. देवादीन केती केंट 13 वर्सांचो मरणाचो वार्षिक दिवस. देवादीन विल्फ्रेड रोड्रिगस चेंबूर. देवादीन एंजेलिन लीना सिक्वेरा कंकनाडी. देवादीन जाल्ल्या वाज गेल्या कुटुंबांतलो उडास करता लुसी पिंटो कुर्ला. देवादीन सिल्वेस्टर डिसोजा किन्नीगोळी. देवादीन
थॉमस डिसोजा जुहू मंगलवाडी देवाधीन लिली आणि मेरी डिसोजा कुर्ला देवाधीन जुलियाना फिलिप डिसोजा अंधेरी देवाधीन फिलिप डिसोजा पुरुषोत्तम देशपांडे अंधेरी देवाधीन एल्विस पास्कल डिसोजा एलिझा मोंतेरो उद्यावरा देवाधीन उर्बन दांतीस किन्नीगोळी देवाधीन मरिया सिक्वेरा किन्नीगोळी देवाधीन जॉन डिसोजा बेलतंगडी देवाधीन थॉमस जोसेफ बेलतंगडी देवाधीन सायमन रिचर्ड डिकुना बजबे देवाधीन अल्फोन्स आणि आयरीन डिकोजा वोमजूरू देवाधीन काश्मीर डिसोजा 12th डेथ एनिवर्सरी पुत्तूरू देवाधीन लिगोरी डिसोजा 7th डेथ एनिवर्सरी देवाधीन मोंतू फुटाडो कुवेट देवाधीन बेनी कुटिनो सुरतकल देवाधीन जॉन लोबो सुरतकल देवाधीन पॉल मार्टिस मणिपाल देवाधीन सायमन डिसोजा उजिरे देवाधीन जेम्स एडवर्ड उचिला देवाधीन पॉलिन अब्रियो आणि लॉरेन्स अब्रियो संपिगे देवाधीन प्रिया क्रास्टा संपिगे देवाधीन अँटनी आणि कार्मिन नोरोन्ना कुंटलनगर तशेंच पुलगतनींतल्या गरजेवंत आत्म्या पासत मागतात विन्सेंट आणि अश्विनी फर्नांडीस वासई तशेंच मारिना पिंटो इस्रायल शांती नोरोन्ना कुवेट सिल्विया डिकोस्टा कुवेट विक्टोरिया लेविस बेल्लूरू लेविसा गेल्या कुटुंबात सरलेल्या मालकांपासून मागता लेती लेविस बेल्लूरू डिसोजा गेल्या कुटुंबात सरलेल्या मालकांचा उडास करता ऑजवर्ल्ड डिसोजा फुजीर तशेंच कुटुंबांतल्या मालकांचा उडास करता संध्या डिसोजा आयरीन डिकोस्टा उजिरे रोसलिन मेरी डिसोजा वामंजूरू डॉल्फी मेंडोन्सा आणि कुटुंब सुरतकल आणि तशेंच तांच्या कुटुंबांतल्या संद्या बसत मागोवंक उलो दितात सबार जाणां पूण तांची नांवां वाचून सांगची नाका म्हण सांगल्यांत सर मेल्ल्यांचो उडास करया ह्या कोवीड पिडे वरवीं सबार जाणां मरण पावल्यांत तांकां सारक्या रितीन मरणाची रीत करूंक आमकां जावना पुलगतीन ते जायते गरजेवंत आत्मे आसात तांचो आमी उडास करया आनी सांगात आमी मागया ससनाचो विशय दी तांकां येसमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फांको दी समाधानेन ते विशय घेवन दीत आमीन सरलेल्या समेस बावर तांचे आत्मे देवाच्या काकुतीन समाधानेन विशय घेवन दीत आमीन उबी रावया आमी मिसेसच्या बलिदानाक प्रवेश गीत गावया दैवी गायनापकांत A26 पेज 29 थाळी विडून संतोषान आमी गावया समया तुझ्या मंदिरात या म्हणताना कितलो व्हडतो संतोष आमकां भक्तांचे सभेन तुजी स्तुती करून केदो व्हडतो आनंद आमकां चलया आमी देवाच्या घरा चलया आमी देवाच्या घरा चलया आमी देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा चलया आमी देवाच्या घरा चलया आमी देवाच्या घरा चलया आमी देवाच्या घरा महिमेवोन देवाच्या घरा जेरुसलेमा तुझ्या घरा मी येता तुझ्या महान नावा पास अर्गां बली भेटयता ये पवित्र जेरुसलेमा तुझ्या घरा मी येता
तुझ्या महान नावापासून अर्गा बली भेटता. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्या जिजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय आसो. मोगाळ भावा भयणीनो, दैविक शब्दाच्या नावान सर्व आम्ही या सकाळींच्या वेळा या रेतेर मंदिरांत हांगासर सांगाता मेळ्ळ्या. 17 वर्सांचो वार्षिक दिवस आज दैविक रेतेर मंदिर मुलकी आचरण करत असताना देवान या रेतेर मंदिरांत आणि रेतेर मंदिरा मुखांतर सबार जणांक आशिर्वादांनी भरला आणि खंडित जावन आज देवाक अर्गां दिवंक आमी हांगासर एकत्र जाल्या. जायतले याजक हांगासर तांची सेवा दिवन देवाचें उतर पसारन ते मुखार गेल्यात. जायतले संघ संस्थे हांगासर देवाचें उतर पसारूंक आदार दिवन आसले. वेगवेगळ्या रितींनी लायीक जावं दी, धार्मीक जावं दी आनी वेगवेगळ्या रितींनी कातोलीक क्रिस्तांवांनी हांगासर सेवा दिल्या. खंडीत जावन तांकां सर्वांकी आमी आभारी जावन आसाव आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां तांचेर मागता आसतना आम्हा सर्वांचेर देवाची कृपा आमी मागोन काण घेवया. देवान आमकां ताच्या नांवान विंचला, ताणें आमकां आपयला आनी ताची खुशी करूंक आमकां तो वापरता म्हणल्यार ध्येयान ह्या मिसाच्या बलिदानांत अर्थाभरीत रितीन वांटो घेवया आनी आमकांच आमी जेजूच्या पांयांतळा समर्पिया. एक घडीभर मौन रावन आमच्या अंतस्करणाची झडती आमी करया. आमी केल्ल्या चुकीचें बक्षाणें आमी मागोन घेवया आनी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो उसारून सांगता, मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें चडून हांवें जायतलीं पथकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, व्हड अपराध. सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं, आमची पातकां बगसूं, आमकां ससनाच्या जिविता पावो. सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, क्रिस्ता काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर, सोमिया काकुळट कर. महिमा देवा पुसगी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गींच्या राया, सर पदवेदार देवा बापा, आम्ही तुका नमस्कार करता, आम्ही तुका दिन वाजता. तुझ्या थोर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता. सोमिया जेजू ख्रिस्ता, बापाच्या एकल्या स्पुता. सोमिया देवा, देवाचे शेळी, तू संसाराचे पाप काढताय, आमची काकुळट कर. तू
बापाच्या उजव्यात बसलाय, आमचे मागणे मानून घे. त्या पवित्रत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे. जेजू ख्रिस्ता, जेजू ख्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन, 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 आमेन. प्रार्थूया. सर पदवेदारांनी ससनाच्या देवा, तू अगणित मोबाळा येसो बाप, तुजे लागीं मागतल्यांक तांकां फावो जाल्लें प्रास चड आनी ताणें आशिल्लें प्रास चड तूं दिताय. तुजे काकुळतीन सर्व आमची पातकां बोगस आनी जें आमी मागता फुडें सरनांव तें तूं तुज्या उदारपणान आमकां फावो कर. आमच्या समिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव, तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. सर्वेस्पोर देव म्हणालो, मनशान एक सुरो आसचें बरें न्ही. हांव ताका फावो तसली संगातीन करून दितलो. आनी सर्वेस्परा देवान धरणीचे मातयेंत हांवन सर मनजाती आनी अंतरळाची सुकणी केली. मनीस तांकां कितें नांव दिता म्हूण पळोवचे खातीर ताणें तांकां मनशा मुखार हाडलीं. जें नांव मनशान हर एक प्राणियाक दिलें तेंच नांव तांचें जावंक जाय आसलें. मनशान सर जानवरांक, अंतरळाच्या सुकण्यांक आनी सर मनजातींक नांवां दिलीं, पूण ताका फावो तसली संगातीन मेळ्ळी ना. तेन्ना सर्वेस्परा देवान मनशाक गाढ न्हिदेन घालो आनी तो न्हिदेंत आसतना ताची एक बोर काडली आनी ती सुवात मासान भरली. सर्वेस्परा देवान मनशा जावन काडलेले बोरीचे एक स्त्री रचली आनी तिका मनशा मुखार हाडली. तेन्ना मनशान म्हळें, शेकी ही म्हज्या हाडाचें हाड आनी म्हज्या मांसाचें मांस. नांव तिचें नारी, कित्याक नरात हांव तिका काडल्या. देखून दादलो आपल्या आवय बापायक सोडता आनी आपले बायलेक एकवडटा आनी ती दोगांय एकच कूड जातात. देवाचे उतर हे, देवाचे बोलुका. सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालू. सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालू. सुमयाक बी येतात आनी ताचे वाटेन चलता, ती सुभागी. तुज्या हाताच्या कश्टांचे तुका खावंक मेळटले. तूं सुखेस्त आनी तुजे सगळे नंदन जातले. सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालू. तुज्या घराच्या भितरल्या कुडांत तुजी पती फळादायक दाखवाली बरी आसतली. तुजी भुरगीं तुज्या मेजा भोंवती जैतुनाच्या कोंबऱ्या सारकी वस्तली. सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पोर आमचेर आशीर्वाद घालू. सगळ्या
सगळ्या आमच्या जिवितान सर्वेस्पोर आमचे आशीर्वाद घालूं. दुसरें वाचप हेब्रावांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. भावा भयणीनो, जेजूक थोड्या काळाक देवदूतां प्रास ल्हान केल्लो आमी पळयता. कित्याक देवाचे उदार कुशे प्रमाणे ताणें समेस्त मनशां खातीर मरण सोंसिजे आसलें. ताणें मरण सोंसलें देखून आतां ताणें महिमेचो आनी मानाचो मुकुट जोडला तें आमी पळयता. सर वस्तूंचो आरंभ आनी अंत जावन आशिल्ल्या देवान जायत्या पुतांक महिमेवंत करच्याक ताका तारानाच्या कर्ताक जेजूक कश्टां मुखांत्र पयलें संपूर्ण करीजय आसलें. कित्याक पवित्र करतल्याचो आनी पवित्र जाल्ल्यांचो सगळ्यांचो बाप तो एकलोच. देखूनच ताका आपले भाव म्हणून तो लजाना. देवाचे उतर हे देवाचे वळणूक उद्गार. हालेलुया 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 हालेलुया. आमी एकामेक सोमोग केलो जाल्यार देव आमचे सोवे रावता आनी तसो मोगी आमचे थंय संपूर्ण जाता. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसो. तुमचे सोवे आसो. सामार्का प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तो वळ थोडे फारिजेव जेजू सरसी येवन ताका पारकुंच्या इराद्यान अशें सवाल करी लागले. एक दादल्यान आपले बायलेक सोडयेत वे. जेजून तांकां फाटीं सवाल केलें, मोइजेन तुमकां कितें फरमायलां? तांणी जाप दिली, वेगळासराची चीट बरोवन दादल्यान बायलेक सोडयेत म्हूण मोइजेन रजा दिल्या. पूण जेजून तांकां सांगलें, तुमी असल्या संगतींनी तुमचेच कुशेचे म्हणल्या खातीर ताणें तुमकां हो कायदो बरोवन घाल्लो. तरी पूण रचनेचे सुरवेतावनूच देवान तांकां दादलो आनी बायल करून रचली. ह्या कारणा पासत एक मनीस आपल्या बापायक आनी आवयक सोडटलो आनी आपल्या बायलेक एकवडटलो. ती दोगांय एक जातेली. देखून ह्या फुडां ती दोगांनी बोगार एकच. त्या पासत देवान जोडिलां ते मनीस मोडिना जावं. आनी ते सर्व घरा आसतना शिसांनी परत्यान त्याच विशयान जेजू लागीं सवाल केलें. तांकां ताणें सांगलें, जो कोण आपल्या बायलेक सोडून दुसरे लागीं लग्न जाता तो आपले बायले विरोध प्रद्वार आदारता. तशेंच जी कोण आपल्या दादल्याक सोडून दुसरे लागीं काजर लग्न जाता ती प्रद्वार आदारता. आपल्या ल्हान भुरग्यांचेर जेजून हात दवरचे खातीर लोकांन तांकां जेजू सरशीं हाडलीं. पूण हाडलेल्यांक शिसांनी भेस्टायलें. हें पळोवन जेजू भोव चड नाखुशी जालो आनी शिसां लागीं तो म्हणालो, ल्हान भुरग्यांक म्हजे सरशीं येवंक सोडा, तांकां आडय नाकात. कित्याक देवाचें राज्य तशेल्यांचेंच सै. सतस हांव तुमकां सांगतां, जो कोण देवाचें राज्य एका ल्हान भुरग्या बरी मानून घेना ताका तातूंत रीग आसची ना. उपरांत जेजून भुरग्यांक पटलून धरली आनी तांचेर आपले हात दवरून तांकां आशिर्वाद दिलो. देवाचे उतर हे. वाकडी तुका क्रिस्ता. शुभ अर्थ वाचून बक्षुपात आमची वाडोवंक कुटुंब एक जावन जमल्या आमी घरा देवाच्या.
क्रिस्तातही म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, भावार्थी आमी एक कुटुंब जावन ताचें उतर आयकोवच्याक, कुटुंबाचेर नियाळ करच्याक आमी हांगासर एकत्र जाल्या. आमी आयकल्लीं ती लितुर्जेंतलीं तिनी वाचपां कुटुंबा विशांत उल्लेख करतात. पती पतीण, भुरगीं, देवाचें आशिर्वाद आनी आमचें घराणें कशें जाय जय, कशें आमी तें रुपीत करीत जय म्हणलो संदेश आयच्या तिनी वाचपांनी आमी आयकलो. आरंभार देवान आकाश आनी पृथ्वी रचली आनी तांतूं कितेंय रितेंपण देवान पळयलें आनी ती रिती पृथ्वी जिवाळ करच्याक देव गरजेचें जें कितें आसा तें सर्व रचता, जीव दिता. आनी आयच्या वाचपांत आमी आयकलें देव मनशाक रचता, ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो जावन तो मनशाक रचता. आनी ही रचल्ली पृथ्वी आनी जें कितें ह्या संवसारांत आसा तें सर्व ताच्या अधीन दिता. पूण तें ताका खुशी करूंक, ताका सांगात दिवंक तें सकना. देखून एका चलयेक नारयेक तो विंचता आनी ताचें सांगातपण तें संपूर्ण करता. हें जावन आसा देवाचें योजन, देवाची मांडावळ, देवाचें गॉड्स प्लॅन म्हणटा आमी. आनी देवाचें ही मांडावळ ताच्या रचने मुखांतर प्रारंभ जाता. आनी तो मनशाक रचता आसतना ताच्याच सारक्याचो आनी स्वरुपायेचो जावन रचल्लो तो बुद्धवंत मनीस जावन ताका रचता, सगळें ताचे अधीन दिता आनी दिता ताचेर, घालता ताचेर बेसांव, आशिर्वाद, वाडा आनी सोडा संवसार बरा म्हणून. भोव आपोरबायेचीं उतरां हीं खंडीत जावन आमकां आशिर्वादाची आनी तेंच आशिर्वाद आपणावंक आज आमी हांगासर एकत्र जाल्या. आयचे श्लोक आमी आयकलो. कीर्तन 122:7, 20:7 आमी केल्लो तो उल्लेख आमकां हर एकल्या की देवान आशिर्वादीत करूंक, ह्या आशिर्वाद आपणावंक, जोडूंक आपयलां. आनी ते आशिर्वाद आमकां हर एकल्या की जाय जय. देव आमचो मोग करता, तो आमकां सांबाळता, तो आमकां राखता म्हणलें आमी पवित्र पुस्तकांत आमी आयकलें. आनी पोरण्या सोल्ल्यांत आमी आयकोनसो तो उल्लेख ताच्या परजेक सांबाळी जय म्हणून प्रवाद्यांक तो धाडटा, पात्रियार्कांक तो धाडटा आनी तांचें एकवट तो सांबाळूंक आशेता. आमी हर एकलीं कुटुंबां तावन आयिल्लीं. आमी कुटुंबाक पाठिवेतांव, कुटुंबांत जियेतांव. आनी तें कुटुंब जावन आसा देवाचें राज, तें सर्गींचें राज. आनी तें कुटुंब देवान आमकां फावो केल्लें, देवान आमकां एक केलां आनी त्या देवाच्या नांवान आमी एक जातांव. आज आमची कुटुंबां ल्हान जाल्यांत. आमी म्हणटा न्युक्लियर फॅमिली म्हणटा. ह्या इंडिविज्युअलिस्टीक लायफस्टायल आमच्या कुटुंबांत आमी जियोन आसाव. हांव आनी म्हजें म्हणलो तो स्वार्थ आमच्या कुटुंबांत आयला. देखून आमची कुटुंबां देसवाटल्यांत. आमची घराचे गेटी पळयल्यार नाई गळिवे एच्चरिके. आमची मोबायलां पळयल्यार डू नॉट डिस्टर्ब. आमची जिवीत, आमच्या जिविताचेर नदर घाली तर
डू नॉट टच मी नॉट. आमी लजे कांटे बरी लजेव नसाव. आमचे जिवीत चिरटला आनी खंडीत जावन तें एक मार्गदर्शन जें जायना देखून आमची कुटुंबां देस वाटल्यांत. हाका कारण आमच्या योजनांत आमच्या कुटुंबांनी आमच्या वैयक्तीक जिवनांत देव ना जाला. आमी आमच्या कुटुंबाचेर नदर घालता आसतना आमी एक नवें घर उक्तावणाक ह्या गेल्या हांव तर हें कोणाचें प्लॅन म्हण विचारलें तर इट इज मम्मीज प्लॅन, इट इज डॅडीज प्लॅन म्हणटा हांव. हें पप्पाचें प्लॅन, मम्मीचें प्लॅन, ह्या म्हज्या भुरग्यांचें प्लॅन, तांची आशा आसली. पूण देवाचें प्लॅन म्हणून आमी केदींच सांगना हांव. जर तर आमच्या घरांनी आमच्या कुटुंबांनी देव ना तर खंडीत तें घराणें तें घर आमचें कुटुंब तें शाश्वत जावन उरना. देव आमकां एकवटीत सांबाळच्या खातीर ताच्या एकल्याच पुताक तो संवसाराक धाडटा. देव मनीस जाता, आमचे सरक्यान तो जियेता, आमचे सांगाता तो जियेता, आमकां बरें करता, आमकां सांगाता हाडटा, आमची पातकां बक्षिता आनी आमचें तें आसलें तें वायट काडनोर न्हू परत आमकां एकवटीत जावंक तो आमकां आदार जाता. पूण ताचें उतरी आमी आयकना. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमी आयकलो तो उल्लेख तो आपणाकच कुर्सार समर्पिता, ताची खुशी करूंक न्हय बगार बापाची खुशी करूंक. बापा तुजी खुशी वयतर खंडीत जावन हें संपूर्ण जातलें. म्हजी खुशी न्हय बगार तुजी खुशी जावं दी. जेजू बापाची खुशी करता आनी आमकां जैत दिवंक शकता. देवान जोडलां तें मनीस मोडिना जावं म्हणलो तो उल्लेख आमी आयच्या शुभ वार्तेंत आयकलो. कुटुंब जावन आसा देवान दिल्लें तें वर्तें देणें. ती एक काणी न्हय बगार ती एक जिणें म्हणून आमी जिये जई. त्या वेळा मात्र आमच्या कुटुंबाक अर्थ आसा. कुटुंबांत आसचे ते सांदे बापूय आवय आनी भुरगीं. हो उल्लेख आयच्या शुभ वार्तेंत भोव आपुरबायेच्या रितीन केला आनी आमी कशें एकवटीत राव जई आनी कोण आमकां सांगाता दवरता तें म्हणलो उल्लेख आमी आयकलो. जांग पुरो एक चेडूं या दादलो आपल्या पार्टनराक सांगात्याक विस्त आसतना ताचे थंय आसची कंडिशनां आमकां पळोवंक मेळटात. तो स्मार्ट आसा जई या तें स्मार्ट आसा जई, क्यूट आसा जई, बरें काम आसा जई, ताचे कडेन पयशे आसा जई, बरें घर आसा जई, ताचे थंय बरे गूण आसा जई. क्रिस्त थंय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आमी विसरोवचें एकच एक कितें म्हळ्यार म्हजें थंय जर तर तें बरेंपण आसा म्हूण जाल्यार हांव खंडीत जावन पाड जाल्लें घराणें बरें करूंक शकतलो आनी म्हाका ती सकत देवान दिल्या. म्हाका ती सकत देवान दिल्या. रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 12 आवस्वर 2 वळ 2 आमी आयकता. ह्या संवसाराची साल तुमी आदारी नाकात. तुमची मनां नवीं जावं, तुमचे जिणयेचें रुपांतर जावं तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हूण सोदून काडटल्यात. आनी खंयचें बरें देवाक मानतात आसलें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजूंक घेतल्यात. आमी बऱ्यांतलें बरें विंचतांव. आमचें कुटुंब बरें जायजें आनी आमचें घराणें बरें जायजें. दुसऱ्यांनी पाड जाल्यारय वडना पूण आमी जर तर आमची मनां नितळ आसात तर खंडीत जावन आमी बरें विंसूंक शकतले. आमी आमची जिणी रुपांतर जाली तर आमी क्रिस्ताक आमच्या जिणयेंत आमी वेलो तर खंडीत जावन आमी बरें करूंक शकतले. आयच्या शुभ वार्तेंत केल्लो तो उल्लेख लग्ना दिसा आमी दिवची ती भास एकामेका दिवची ती भास सुखांत तशें दुखांत
पिडेन तशें भलायकेंत हांव तुका विश्वासी रावतली म्हणली ती भास देवाक आनी एकामेकाक आमी दिता ती भास खंडीत जावन शाश्वत जावन उर जैतर आमच्या कुटुंबांनी आमच्या लग्न जिवितांत देवाचो आदार जाय. लग्न संस्कारा दिसा आमी या पती पत्नीक या पतीन पतीक सांगची ती उतरां तुका म्हजी पतीन म्हणून घेता, मानान तुका लेखता आनी मोगान तुका पळयता. जर तर मान आनी मोग आमच्या कुटुंबांत आसा म्हण जाल्यार वेगळासार खंडीत आमच्या कुटुंबांत येना. ती फूड या ती आनी कितें आमच्या कुटुंबांत खंडीत जावन येना. वय म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, हगे मोसोर स्वार्थ सांडून आमची दारूण काळजां आमी सांडून आमी खंडीत देवाचें काळीज आमचें थंय हाडलें तर खंडीत जावन आमची जिणी आमची कुटुंबां आमची समाज आमी परिवर्तन करूंक शकतले. हांव केदळा आमच्या कुटुंबांनी आमच्या काजरी जिवितांत समाजेंत देवाचो मोग सस्निकाय बोगसाणें नांगी खंडीत जावन थंयसर देव ना, देवाच्या योजनाक अवकाश ना. आनी ही सर्व देणी पवित्र आत्मो आमकां दिवंक शकता, देवाचें उतर आमकां दिवंक शकता. आनी तें देवाचें उतर आयकोवच्याक आमी हांगासर एकत्र जाल्या आनी तेंच देवाचें उतर हांगा तावन सबार जाणांक तें मेळ्ळां. तें एक सबार कुटुंबांक एकवटीत करूंक शकलां, सबार जाणांक तें जाणवाय दिवंक शकलां, बरें जिवीत दिवंक शकलां, बरी भलायकी दिवंक शकल्या. पापा फ्रांसीस ताच्या विश्वपत्रांत अमोरिस लेतिसिया मोगाचो संदेश आमकां आमच्या कुटुंबाक दिवंक तो अपेक्षिता. आमी कुटुंबांत जियेत आसतना कुटुंबाचे सांदे कुटुंबाच्या उदरगते खातीर जिये जाय. त्या दळा मात्र आमी क्रिस्तांव म्हणूंक शकतले. हांव कुटुंब जावन आसा पवित्र सभेचो एक वांटो आनी बरी समाज बांदून हाडूंक आमी बरें कुटुंब रुता करूंक जाय आनी बरें कुटुंब एक हातेर जावन आसा. देवाचें योजन आमचें योजन न्हय, देवाची मांडावळ आमची मांडावळ न्हय. देवा तुजी खुशी म्हज्या जिवनांत, तुजी खुशी म्हज्या कुटुंबांत, तुजी खुशी म्हज्या समाजेंत जावं दी म्हणलें जाय आमचें मागणें. आनी देवाचें योजन जावन आसा आमी देवाक जाणा जावचें, आमी देवाची आनी पेल्याची सेवा करची आनी संतोष समाधान वांटून घेवन एक बरें कुटुंब बरी समाज रुता करची. आनी हें आपोणें म्हाका आनी तुमकां हर एकल्याक दिलां. आमी वेंचून काडलो तो बेस जावंक पुरो याजकी बेस, धार्मीक बेस या लायक जावन म्हाका दिल्लें तें आपोणें तें अर्थाभरीत रितीन हांवें जियेल्यार मात्र हांवें देवाची खुशी करूंक साध्य. आनी देवान म्हजे सांगाता आमच्या कुटुंबांत आसा म्हण जाल्यार खंडीत जावन हें आमचें जिवीत सफळ जातलें. सांगाता मागता तें कुटुंब सांगाता रावता. खंडीत जावन आमच्या कुटुंबांत आज मागण्याची गरज आसा. केदळा आमी सांगाता मागतांगी थंयसर सोडदोड आसा. केदळा आमी सांगाता जेवतांगी थंयसर वांटून काण घेवचो मनोभाव आसा. केदळा आमी सांगाता रावतांगी थंय सांगाता मागतांगी थंयसर एका निजा देवाक उलो मारूंक आमकां खंडीत जावन एक अवकाश आसा. हाज्या शुभ वार्तेंत केल्लो आनी एक उल्लेख ल्हाना भुरग्यांक म्हजे लागीं सोडा. सर्गींचें राज तांचें जावन आसा. ल्हाना भुरगीं नेणटीं जावन आसात, तीं कालतीं जावन आसात, तीं वडिलांचें उतर मानतात, तीं वडिलांचो पाटलाव करतात आनी तें आपोणें देव आमकां हर एकल्याक दिता. सबार फावटी आमच्या भुरग्यांक आमी आडोवचें आसा, इगर्जीक वेचें नाका, देवाचें उतर आयकोवची गरज ना. या
संवसारीक वडण्यांक आमी तांचो पाटलाव करूंक ताका आधार दिता आनी ती सुकोन पडल्या वेळार आमी परत देवा लागीं धांवता देवा म्हज्या भुरग्याक म्हज्या कुटुंबाक राखून व्हर असली साबार गणितां आमच्या कुटुंबांत आमकां पळोवंक मेळटात म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो साबार कश्ट आमच्या कुटुंबांत आमच्या वैयक्तीक जिवनांत आसात इसाया प्रवादीचे ग्रंथ अध्याय 60 अवस्वर वळू 20 आनी 2 अशें म्हणटा when the true time comes I will make that it will happen in your family जो तो वेळ घडी केदाळा येता गी त्या दाळा तुमचें कुटुंब तुमचें जिवीत नंदन जातलें देवाची विस्नार बेसावां तुमचे थंय पडटलीं देखून आमी आमसरची गरज ना ताच्या वेळाक आमी राखून रावूं जाय सस्निकाय आमची जाय जाय त्या दाळा मात्र आमचें जिवीत आमचें कुटुंब आमची समाज एक संतोश भरीत समाज जावंक रुता करूंक आमी शकतल्या आमी कुटुंब एक करचे व्यक्ती जावया क्रिस्तान आमकां ताच्याच सरक्याचो ताच्याच स्वरुपाचो जावन रचला ताच्या देण्यांनी ताणें आमकां भरला ताच्या मोगान ताणें आमकां भरला खंडीत जावन तो मोग तो त्याग तो सॅक्रिफीस आमी पेल्या थंय प्रत्येक जावन क्रिस्तांव भाव भयणी थंय दाखयली तर आमी क्रिस्ताचे साक्षी जावंक शकतल्या आनी ताचें योजन आमी संपूर्ण करूंक शकतल्या 17 वर्सां जावन दैवीक उलो रेतेर मंदीर ताचें शब्द पासार नासा साबार कुटुंबाक साबार जणांक हांगा तावन फायदो मेळ्ळा खंडीत जावन देवाचें उतर म्हणटा म्हजें उतर 2 दारीचे तलवारी पुरी तें गेल्लें खाली पाटी येना पूण तें ताचें कितें आसा तें संपूर्ण कर्ण तें फाटी येता वय मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो आनी तें देवाचें उतर आमी आयकलां आनी त्या मिसावांत आमी वांटेली खंडीत जावन आमी तें देवाचें उतर पासारी जाय आनी आमी तें बरें देवान आमकां दिल्लें आमी तें पेल्याक दी जाय हे फामाद बरयणार अशें म्हणटा जर तर तुका बेसांव जाय जाय तर तूं दुसऱ्यांक बेसांव तुवें दुसऱ्यांक बेसांव जाय जाय इफ यू वॉन्ट टू रिसीव ब्लेसिंग्स इन युअर लायफ बी ए ब्लेसिंग फॉर अदर्स वय आमी देवा लागीं येता देवा म्हजेर आशिर्वाद घाल म्हज्या कुटुंबाचेर आशिर्वाद घाल देवान आमच्या कुटुंबाचेर आमच्या वैयक्तीक जिवनाचेर आमच्या फुडाराचेर दाराळ आशिर्वादांनी वतलां आमी पेल्याक कुमोग करूंक ह्या आशिर्वाद जावंक पावतांगी हें एक वर्तें सवाल आनी खंडीत जावन देवाची भुरगीं आमी आमकां ताणें आमच्या नांवान आपयलां ताचें प्रतिरूप आमचें थंय आसा खंडीत जावन तो आमकां बेसांवांनी भरतलो हांगा तावन पाटी वेता आसतना आमच्या कुटुंबांत आमी आसता आसतना खंडीत जावन आमी ताचें बेसांव जावन परिवर्तन जाय जाय आनी तेंच आपोवणें तुमकां आनी म्हाका देव दिता म्हणल्यार बाबार्थान प्रत्येक जावन साबार कुटुंबां देसवाटलेलीं कुटुंबां आसात मोडुल्लीं कुटुंबां आसात वेगवेगळ्या कारणां द्वारी जें कितें आमच्या कुटुंबान ना समाधान आसा त्या कुटुंबा खातीर आमी मागत जाय आनी देव खंडीत जावन सर्गार तावन तें बेसांव जोडून आमकां दितलो आनी आमचें कुटुंब आमचें वावर आमचें वैयक्तीक जीवन सफळ जातलें नंदन जातलें म्हणून आमी ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागया आमेन उबे रावया त्रिएक देवा थंय आमचो भावार्थ आमी उसारया सतमंता देवा सर पदवेदापाक सर्गा आनी पृथ्वीच्या रचणाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताचे क्लास पुताक आमच्या स्मेयाक तो पवित्रत्म्यावर विस्मोलो हांव पार संमलो पॉन्स पिलाताकानी कसले ताका साजलो तो मेलो ताका निकलो तो मेलो देवलो तिसरे दिसा मेलांतलो जिवन जालो सर्गार सरलो सर पदवीदार देवाच्या उजव्या बसला तेन्ना जिवांनी वेल्यांची स्वीकृतलो सतमंता पवित्रत्म्या कातोलीक पवित्र सभे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवानपण ससनाचें जिवीत आमेन देवान आमकां रचला आनी तो आमकां सांबाळटा तो आमची मागणी आयकता मागा आनी तुमी घेतल्यात म्हणलें देवाचें उतर खंडीत जावन आमकां धैर्यान भरता त्याच बरोबरशान आमची मागणी आमी देवाच्या पांयां तळा समर्पया आमची जबाब बापा आमचे मागणे आयक
बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, पवित्र सभेच्या सर्व धार्मीक मुखेल्यांनी लग्न संस्कारा आनी कुटुंबा विशीं खरी समजणी आनी म्हत्व लोकांक परगटूंक आनी क्रिस्ती कुटुंबां क्रिस्ताच्या शिकवणेचेर बांदून हाडूंक तांकां तुजो आधार दी म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. राष्ट्राच्या आनी समाजाच्या मुखेल्यांनी कुटुंबाच्या हिता पासत निस्वार्थपणी वावरूंक आनी त्या प्रमाणे योजना रुपीत करूंक तांची मत उजवाडाय म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. क्रिस्ती जोड्यांनी कुटुंबाचे आनी बेसाचे कायदे पाळूंक थिरासान तूं तांकां लाभय. कुटुंबांत मिसांव करतना येवच्या अडखळीचेर झुजोवंक तुजी दैवीक सकत तूं तांकां दी म्हणून आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. आमच्या भुरग्यां आनी युवाजनांनी कुटुंबांतावन शेगून आनी मौल्या आपणावन फुडार रुपीत करन तांणी हेरांक देख जायशें कर म्हणून आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. बापा, दैवीक उलोरेतीर मंदिराचो वार्षिक दीस आचारसूच्या ह्या संदर्भार फाटल्या 17 वर्सांनी ह्या मंदिरांत निस्वार्थी सेवा दिल्ल्या आनी ह्या मंदिराच्या उदरगते खातीर वावुरलेल्या सर आमच्या भावा भयणींक आज तुका आमी समर्पण दितांव. बापा, तुवें वेंचून काडलेल्या ह्या पवित्र जाग्यार ह्या आमच्या भावा भयणी मुखांतर वर्ते अद्भुतां पळोवचें भाग आमकां तुवें फोव केलाय. तशें तुवें येदोळ पर्यंत आमकां राखून सांबाळून वेलाय. तशेंच मुखल्या वर्सांनी तुज्या मोगाच्या विंगेंत तूं आमकां दवरून सांबाळ. ह्या मंदिरा मुखांतर निरंतरी कृपेची झर वाळच्याक तुजी सुभाम आशिर्वादां आम्हा सुमेस्तांचेर वत म्हणून आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. येवकरिस्ताच्या मेजा भोंवरी जमलेल्या आम्हा सर्वांनी कुटुंबाचो महत्व समजून आमचे मिसांव फळादीक करूंक आनी आमच्या बेसा मारिफात तुका महिमा दिवंक फोव कर म्हूण आमी मागतांव. बापा आमचे मागणे ऐक. सर्गींच्या बापा, ही सर्व सारली मागणी आनी की सबार मागणी आमच्या काळजा मनांत दसून आसात ती सर्व तुज्या पांया तळ आमी समर्पितांव. तुजी खुशी आमच्या जिवनांत जावं दी, तुजें राज आमचे थंय येवं दी. हे मागणी आमी करतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. पेडवणेचें गीत D20 पेज 46. संतोष बोरितायच्या वरत्या दिसा कानिको घेवन आमी आयल्या बापा. ओपून दिता वरत्या मोगान तुका स्वीकार तूं कर ये बापा. स्वीकार तूं कर ये बापा. Undo goansu, wainda kansu, polvam kiso, amcha kistanso. Undo goansu, wainda kansu, polvam kiso, amcha kistanso. Svikar korun ye bapa. Tamasan Kristacha स्वीकार करून ये बापा. बदल तमासान क्रिस्ताच्या. म्हज्या भाव भयणीनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावंक म्हूण मागात. तुमच्या आत्मतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नेक्या पवित्र आदवाक सर्वेस्पोर मानून घे. सर्वेस्परा, तुवें स्थापन आमकां भेटोवंक फरमायलां ती बलिदान आमच्या हातांतलें मानून घे.
तुझ्या सेवेक ही सोडवणीची पवित्र रीत संभ्रमून आमचो कायदो आमी पाळता आसतना तिचे वरवीं आमकांच तूं अदीक अदीक पवित्र कर या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ते सर्वेस्पराथय उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवा दीन वासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सजनाच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या समिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्यासो. इतले कणवळायेन तुवें मनशाकळाचो मोग केलोय की तुज्या पुताक आमचो सोडवंदार करून धाडलोय. जे जेजू सोबें तुका मानतलें तेंच आमचेय सोबें तुका मानवंक पातक मात्र सोडून हेर सगळ्यांत आमचे गतीन जियोंक तुवें ताका पाटयलोय. आदावान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुजे कुरपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान जोडून घेतली. देखून देवदूतांनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. Povi, povi, दरबारांचो सर्वेस्पोर तूं. सर्गानी संसार भरला तुज्या वैभवा. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्वेस्पोराचे नावी येता ताका जय जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. सर्गी तुका जय. बापा करोस तूं पवित्र आनी सगळी तुजी रचना तुका वाखाणता. कित्याक तुजे तावन जेजू क्रिस्त तुज्या पुता आमच्या समिया वरवीं पवित्र आत्म्याचे सक्तेन सर्व जीव आनी पवित्रपण उपजता. उदेन ती तावन असतम ते पर्यान तुका एक निर्मळ बेटवणी करच्याक एक काशा परजा तूं जमयत आसाय. देखून बापा कालतेपणी आमी हें मागणें करता. तुका बेटोवच्याक आमी हाडल्यान ती देणी त्याच पवित्र आत्म्या वरवीं तुज्या पुता आमच्या समिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत जावच्याक तूं पवित्र कर. ताचीच आज्ञा पाळून आमी हो संस्कार समरमता. जे तो परदीन जालो ते राती ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पसत समर्पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें बोगसाणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हे म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थ सोगूट परगटुया.
सोमी जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो बापा आमचे चडवणे पसत तुझ्या पुतान सोसलेल्या कष्ट मरणांचो ताच्या आनंद भरीत पुनर्जीवनपणाचो आनी सर्गा चडण्याचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी तो परत येतलो म्हणून ताची वाट पळोवंक आसा देखून आमी उपकारी काळजान हें जिवीत आनी पवित्रपण दिता तें बलिदान तुका समर्पिता जे बलयेन आपल्या मरणान आमकां तुजी इस्सागाती जडल्या तीच बली आतां तुजी पवित्र सभा तुका भेटयता तिचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल आनी तुज्या पुताचे कुडीन आनी रक्तान पसताय तांकां ताच्या पवित्र आत्म्यान बर आनी जेजू सोबे एक कूड आनी एक आत्मो जावंक निर्मी तुका भेटयलेलें सस्नेक दान तो आमकां करूं आनी अशें देवाच्या माये बोबा घेवन आंवकार मुरयेच्या तिचो पती सुजेच्या भगवंत धर्मदूतांच्या भगवंत वैभवी रक्षसाक्षांच्या भगवंत आर्नल्ड जॉन्सन आनी जुजे फेर्नांडीसाच्या आनी सोमेस्त भक्त संगता तुवें विंचून काडलेल्यांच्या दायजांत आमकां वांटो मेळो तांच्या विनवणेचो आधार आमकां निरंतरी मेळटलो म्हणून आमी विश्वास धरता वरवीं आमकां तुजी इश्टगात मेळ्ळी तिच्या वरवीं सगळ्या संवसाराक शांती आनी तारण फावो कर म्हण आमी मागता तुज्या साकरा फ्रांसीस आमच्या भगवन बापाच्या आनी पिटर पावल आमच्या गवळी बापाच्या सांगाता पवित्र सभेच्या सुमेस्त गवळ्या आनी मणियारां बराबर तुज्या पुतान तुका जोडून घेतलेले सगळे परचे सांगाती ह्या संवसारांत वटसुरे तुजे पवित्र सभेक बावार्थांत आनी प्रितीमोगान थीर कर तुझे मुखार आनी तुजे हुजीर तुवें एकठांय केल्ल्या ह्या तुज्या कुटुंबाची मागणी दायेन आयकून घे कणवळ्या बापा संवसारांत शिंपटायलेल्या तुज्या भुरग्यांक दया करून तुजे थंय एकठांय आमच्या मेल्ल्या भावा भयणींक आनी तुज्या इश्टागतीन ह्या संवसाराक अंतरलेल्या समेस्तांक मैपासान तुज्या राज्यांत घे हे घडीभर आमच्या कुटुंबांत सरलेल्या मालगड्यांचो त्या कोविड-19 खरगा वेळा सरलेल्या समेस्तांचो आनी पुलगतींतल्या गरजेवंत आत्म्याचो आमी उडास करया बापा तांकां समेस्तांक तुज्या सुखाच्या राज्यांत स्विकार कर थंय आमी तुजी महिमा बगूंक सासणाक दादोशी जातल्या म्हणून आमकां बरवोसो आसा क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं ताचे उदेशी सगळ्यो बरो वस्तू तूं संवसाराक वांटून दिताय त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगता त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना आमेन जेजून बापाची खुशी केली आनी आमकां सगळ्यांकी ताची खुशी करूंक आमकां तो आपयता बापा तुजी खुशी म्हज्या जिवनांत म्हज्या कुटुंबांत म्हज्या समाजेंत जावं दी म्हळ्यार तें बापान शिकयल्लें मागणें सांगाता आमी म्हणोवया आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवन दिवं नाका पूण वायटांतलें आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वायटांतलीं आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सर्वस्काय आमकां दी सर्गींचें भाग आनी आमच्या सडवंदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें
बरोबशान अतिरेकतेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुजी येताय आनी राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसो. तुमचे सवे आसो. माया मोगासो एकवट असो गुर्त जावन ती शांती आमी एकामेका वांटून घेवया. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमची काकृत कर. देवाचे शेळिये संसाराचे पाप काढतेले आमकां शांती दी. ही जावन आसा देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. आमकां आमच्या कुटुंबा जिविताक रूप दिवच्याक, आमच्या वैयक्तीक जिविताक अर्थ दिवच्याक कुर्सार मरोवन आमकां धैर्यान भरच्याक हांगासर आसा ती. यशा शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें तुमचे म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांनीच म्हाका भलायकी मेळटली. गिसनको F12 पेज 67. जेजुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मोच्या. काळीज मोचे बिडार तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे. जेजुराया वंदन तुका आयलाया काळजान मोच्या. काळीज मोचे बिडार तुझे जाऊं दी ते मंदिर तुझे. सर्गिंगळ बार सांडून तू मोनी सालो. कुर्सार मोरून बापाक बलिदान भेटयले. संसार सरासर सदां काळ रावच्या पोवीस साक्रामेंत घडलो. प्रार्थुया. सर्व पदवेदार देवा, आमच्या मोगाळ बापा, आमी घेतला ह्या संस्कारा वरवीं आमची काळजां दादोसकायेन बरोवंक आनी आमचें क्रिस्ती जिवीत घट आनी फळादीक जावं. आमचें काणचें वाण कशें जिवांत जेजूक घेवन जेजू सारकी आमी जावंक पावूं. असलें रुपांतर ह्या बलिदानाचो फळ जावं दी म्हूण मागता हांव क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं. आमेन. 17वो वार्षिक दिवस आमकां सांगाता मेळोन आचरूंक आमकां साध्य जालें. त्या देवाक जावं अर्ग आनी होगळाप. आज दाबाजीक मिसाचें बलिदान आमी भेटयलां तर हाका जायत्या जाणांचो पाठिंबो आसा, जायत्या जाणांचो सहकार आसा. देवी कलो रैत्र मंदिराचे दानी पात्रोन हितचंदाक ह्या कश्टांच्या वेळार सयत आमकां तांणी दान दिलां.
तुमकां आमी काळजांत तांव देव बरें करूं म्हणटा देवी कुलरित्र मंदिराच्या दानींक हितचिंतकांक पात्रोनाक कुमोग केल्ल्या हर एकल्यांक कोणाचीच आमी नांवां काडिना नांवां काडची जाल्यार व्हडली सयत पट्टीच आसा आनी आज मेसाचें बलिदान भेटयलां आमच्या मानादीक बाप प्रवीण आरान्ना SVD आमचे SVDचे देव आपोवण्याचे डिरेक्टर जावन आसा पडा उमेदीन भरलेले तरणाटे याजक जावन आसात गोंताळयो भेटोवन देवाक अर्घ आनी होकलाप दिया अभिनंदन आमी पाठोवया आमचे पयलेंचे हांगाचे वडील आनी सुपिरियर जावन आसात आतां तीं प्रायवंताच्या घरांत थंयसर सेवा दिवन आसात मानादीक बाब सिप्रीन लेवीस SVD तुमी हांगा दिल्ल्या सेवेक आमी आभारी जावन आसा हांगासर आयिल्ले हर एकली फादर सिप्रियन लेवीस पाद्रापाक विचारतात हांगासर डिवायन कॉल सेंटरांत आमी 5 जण याजक सांगाता मेळोन आमी वावरता मानादीक बाप अनिल किरण फेर्नांडीस SVD सगळ्यांनी आमची मिसाचें बलिदान आनी आराधन पळोवन आयकोन म्हणचे कितले अपुर्बे असो रंगीन ताळो तांचो आनी तांचे प्रवचनी कितलें सुडाळ आनी सवकास आनी अपुर्बेचे असले अपुर्बेचे याजक देवान आमकां फोव केल्ल्या बसत तांकां आमी अभिनंदन पटया देवाक आमी अर्घ आनी होकलाप दिवया सांगातास गायनी करतात बरो सरमोय दितात घणघणीत आवाजान मानादीक बाप वॉल्टर डेन्सी मेंडोन्सा ते ज्युनियर वॉल्टर तांकां आमी अभिनंदन पटयता आनी आमचे मानादीक बाप मविन नोरोना SVD सरमावन दितात मिसाचें बलिदान भेटयतात खंडीत जावन तांच्या मुखांतर देव आमचे लागीं चड आनी चड उलयतलो देवान आमकां हांगासर फाव केल्यात मानादीक बाप जॉर्ज क्रास्ता SVD ते आतां बद्यार फिरगेचे जावन आसात उमेदवंत तरणाटे जावन आसा हांगाचे एडमिनिस्ट्रेटर मेल विचारक जावन आसात तांकांय आमी अभिनंदन पटयता देव बरें करूं म्हणटा आनी हांगासर आमी वावरता आसतना आमकां देवानच फौज केल्यात आमचे स्वयंसेवक एक आमचो आमी भाव म्हणचे आमचो भाव मॅक्सिम मोरास तांचो ताळो इतलो अपुर्बेसो आनी तांचें संगीत म्युजीक सयत भोव स्मूथ एंड व्हेरी व्हेरी मेलोडियस मॅक्सिम आमी तुका आभारी जावन आसा हांव तुका देव बरें करूं म्हणटा आनी व्हिडियो कॅमेराच्या फाटल्यान वावरता आनी सर एडिटींग करता आमचो भाव क्लेमेंट डिसोजा खंय गेलो तो हय क्लेमेंट डिसोजा कॅमेरा काडून थंय हांगासर भोवन आसा ताकाय आमी अभिनंदन पाठयता ह्या दिसांनी विशेश वावर ते करनासता सगळो दीस म्हणल्या बरी थंयसर एडिटींग आनी सगळें करूंक आसता सुलाभ ना रेकॉर्डींग केल्यार पावना सयत तो वावर आसा ते वावर करतात तांकांय आमी आभारी जावन आसा तशेंच हांगासर वॉलंटियर्स जावन आसात भाव आमचो टोनी रेगो आनी एंटनी फेर्नांडीस टोनी रेगो हांगासर आसा एंटनी फेर्नांडीस गोंयांत ते गांवाक गेल्यात तांकांय आमी आभारी जावन आसा आनी तशेंच मोगाचें न्हू हांगासर आसात आमचे देवी कुलरित्र मंदिराचे विनवणेच्या सांद्यांचे मागणें आमच्या कॅरिस्मॅटीक मागण्याक खरेपणी पाठीचो कोणो म्हणयात आमी इट इज अ बॅकबोन ऑफ आवर कॅरिस्मॅटीक प्रेयर लायफ केदां आळय ती विनवणी घालून आसतात हांगा येवंक जायनातल्या वेळार घराच तांणी विनवणी गेल्या आनी हांगासर येवनी त्याग सॅक्रिफीस करन सकाळीं जावन सांजे पर्यंत बोपय सक्रामेंता मुखार तांणी वेळ करशिला तांकां आमी आभारी जावन आसा तशेंच हांगासर वावरतात आमचे वावराडी आमची कामाची आमच्या सांगाता 6 वावराडी थंय जावन आसात ऑफिसांत कुजनांत तोटांत भागींत सगळ्यांकी आमी वर्त्या तरान आभारी जावन आसा आनी आमकां कुमोग करतात आमची सिस्टरां तांकांय आभारी जावन आसा हांगासर आमचें ऑल्टर डेकोरेशन फुलांचें डेकोरेशन आमच्या हर एका वावरांत कुमोग करतात बेथनी सिस्टरांक कालस तांणी सांत तेरेस जेसूचें ल्हान फूल तांच्या पात्रोनाचें फेस्त तांणी आचरशिल्लें सिस्टरां थंयसर फाटल्यान आसात सर बेथनी सिस्टरांक मेडलीन कॉन्वेंटाच्या सर सिस्टरांक तांची मुखेल वडील सिस्टर जावन सिस्टर मारियोला तुमकां आमी आभारी जावन आसा आनी काळजांत हांव तुमकां देव बरें करूं म्हणून आमी सांगता तशेंच आमच्या विगार बापांक आमी आभारी जावन आसा मानादीक बाप सिल्वेस्टर डिकोस्टा आज तांकां उडपी तेवशीन एक अर्जंट काम आसल्यान ते गेल्यात काल हांगासर सिदा प्रसारीत रेतेरीन तांणी मिसाचें बलिदान भेटयिल्लें जावन आसा तांचो आनी मुल्की फिरगजकारांचो पाठिंबो आमकां वर्त्या तरान आसा तांकां समेस्तांक आमी आभारी जावन आसा तांकांय आमी ताळयो भेटोवन आमी उल्हास या आनी विशेश तरान आमच्या मुल्कीच्या गव्हर्मेंट ऑफिशियल्स आसात पुलीस आसात सगळ्यांकी आमी आभारी जावन आसा तांचें कुमोग आमकां सदांच आसा तशेंच देवी कुलरित्र मंदिराच्या सर आमकां हितचिंतक आसात आमकां सहाय करतले सबार जाण आसात आनी सबार जाणां आमची आराधन मिसाचें बलिदान तक्षण तुमी सगळ्या तुमच्या इश्टांक आनी तुमच्या दायच्या गोत्रांक तुमच्या वळखीच्या समेस्तांक तुमी फॉरवर्ड करतात अशेंय तुमी सुवार्ता परगट करनासात
आनी दैवीक रितीन मंदिराचें आराधन मिसाचें बलिदान सिजा प्रसाद रितीर चड आनी चड लोकांनी पळयशें करनासात तुमकां आमी आभारी जावन आसा अशेंच मोगाचें नांव सांगाता मेळोन आमी कॅरेस्मॅथीक रितीन कॅरेस्मॅथीक म्हळ्यार पवित्र आत्म्याच्या देण्यानी बरोवन आमची क्रिस्तांव जिणी आमी जेवया सुवार्थ आमी परगट करया देवाचें उतर आमी परगट करया देवाक अर्घ आनी होकळाप आज वार्षिकोत्सव आजच्या सूंक देवान आमकां फोव केलें येवच्या सोनोरातावन हरी एका सोनवारा आमी हांगासर एका दिसाची रेतेर करतल्या सकाळीं 9:30 वरां तावन 12:30 वरां पर्यंत 11 वरांचेर आमी मिसाचें बलिदान आमी भेटयतल्या देखून ह्या दिसांनी कोरोना व्हायरस कर्क आसा देखून आमी आमची जागृत करचे खातीर आज आमी जेवण दिना ह्या शेनवारांनी आमी जेवण दिवचें ना आमी उपरांत पळोवया हें वरोस जाल्लेंच देव बरें करूं तुमकां समेस्तां ताळयो भेटोवन देवाक आमी परतून एपटी अर्घ होकळाप दिवं सविस्तार रितीन फादर अब्राहमान आमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हळें प्रत्येक रितीन डिरेक्टर जावन वावर करच्या ताका आनी ताच्या पंगडाक हांव आज शाबासकी दिवंक फावो कित्याक कोरोनाच्या ह्या काळार जाल्यारय तांणी अंतरजाळा मुखांतर आनी हर एकल्याची मिसाची त्या सावां घेवन तांचे खातीर पिडेस्तां खातीर आनी गरजेवंतां खातीर मागचे मुखांतर हें मिसांव तांणी मुंदरसून व्हेलां आनी आज ह्या 17व्या वर्साच्या वार्षिक दिसा प्रत्येक रितीन मानदीक बाब अब्राहम डिसोजान तुमकां आनी तुमच्या सगळ्या पंगडाक हांगासर हजर आशिल्ल्या सर्व याजकांच्या आनी समेस्त भावार्थी लोकांच्या नांवी हांव देव बरें करूंक म्हणटा आनी तुमच्या मिसावांत सदांच देव सांगात आशिर्वाद आनी कृपा दिवन दी म्हण हांव मागतां सगळीं आमी जोरान ताळयो पेटोवन आमच्या सर्व याजकांक देव बरें करूं म्हणया सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रोत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन वचून यात क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा देवाचे व्हड उपकार निमाणे कंतर आमी गावया H2 पेज 74 ताळयो पेटोवन देवाक आमी अर्घां दिवया अर्घां दितलो सोमिया कर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमिया कर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुका स्वागत करतलो काळजान तुका घेतलो तुमचो म्हजो राय म्हाका जाय म्हणटलो आनी अर्घां दितलो सोमिया कर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझें नांव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुझ्या हाताक धरून म्हजें मेट काडतलो तुझें नांव सदांच म्हज्या ओंठार गाजतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो तुजो मोग करतलो तुज्या बोळान चलतलो आबा बाबा म्हणून तुका उलो मारतलो आनी अर्घां दितलो सोमिया कर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो अर्घां दितलो सोमिया कर्घां दितलो सगळी म्हजी जिणी तुका समर्पितलो हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया हालेलुया हाले हालेलुया मोगाल पोता सोवे औपार मोरे आशीर्वाद आमकां भगवान पुरुषाचे कृपेन निरंकार देवा आमच्या बापाचे पितेच्या नावी, नावी